रिवणा ते केवणा रस्त्या कुशीक दर दिसा अनवळखी कोयर हाडून उडयतात. हो हळशिकावणो कोयर पावसाक लागून न्हंयत तशेंच लोकांच्या शेतांनी व्हांवून वतलो. तेन्ना पंचायतीन हातूंत लक्ष घालून हो कोयर नितळ करचो, तशेंच कोयर उडयता ते सुवातेर सुचोवणी फलक लावचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आमचे हांगा तर आनी इशू लास्ट टायम हांवें सांगलें, हांगा एक गार्बेज डंप जाता. तो ही पळय सगळे गार्बेज गांवचे लोक, खंयचे लोक उलोवप. हांवें ते पाटीक सांगलें गांवकारा लोकांक, आपणे गार्बेज आपणे क्लियर करचे, पूण न्हू म्हूण आनी दुसऱ्या जाग्यार उडोवची. हांगा सगळी घाण करून दिला. हांव पंचायतीक लाय मागता, हेजी मातशें कन्सर्न इन्स्पेक्शन करून हांगा कितें तो बोर्ड मारचो, गार्बेज डंप करपाक जायना म्हूण. आनी कितें हेंचे आयज तेंचे दोळे दवरचे, कित्याक हिंगा लोक हाणून गार्बेज हाणून उडयता. हें हळशीक जाता आनी हीच मागीर घाण सगळी न्हंयक वयता, न्हंयक लोकांच्या शेतान भितान वयतली मागीर. सो हांव तें जावचें आदींच पयलीं ही गार्बेज क्लियर करून हांगा एक बोर्ड मारपाक पंचायती लागीं मागता. आतां कितले दीस ते उडयलेशें दिसता तुमकां? हय, हें वर्सां जालें आसतलें, पूण कोणें पळयलें ना आसतलें. हांव पयर व्हिडियो काडपाक येयल्ले म्हण तेच म्हाका हें पळोवपाक आयलें. हांव नाका पंचायती खबर आसा काय ना की सेक्रेटरी एक पाटी म्हणटाले, आमी हिंगा इन्स्पेक्शन केल्लें, सायड दोड कसलो. हांव नको आतां तेणी इन्स्पेक्शन हे सायडी गार्बेजी केल्लें वो तेणी दोळे धापल्यात ते. तरी पण हांव मागता पंचायती लागीं हें मातशें क्लियर करून हांगा एक बोर्ड मारचो, गार्बेज डंप करपाक जायना म्हूण. पूण खंय तरी आमी पळयलें की पंचायती गव्हर्मेंटाचो फंड येता गार्बेजी लागून जावं आनी सेंट्रलाचो सुद्दां फंड येता, पूण खंय तरी पंचायत हेजेर दुर्लक्ष करता अशें दिसता तुमकां? हय, सारकें. कित्याक आमचेच सांगपाचें म्हळ्यार आमच्याच वाड्यार केन्ना गार्बेजी गाडी येना गार्बेज व्हरपाक. आतां हुंय गार्बेज कलेक्ट करताय आनी हुंयचे वाड्यार वताय आनी हुंय घाता ते तीच पंचायती जाणा. आमचो हो इशू एवरी टायम आमचो बी आसता गार्बेज कलेक्शनाचो, पूण आमी केन्ना गाडी आमच्या वाड्यार बी येयली केन्ना पळयली ना. न्हू म्हूण आमी केन्ना पिलूक मारलो आयकल ना. आतां पंचायती सांगोन सांगोन आमी थकले गार्बेज क्लियर करपाक. आतां ही गार्बेज कितली वर्सांची कोण जाणा, अजून क्लियर जायना. हांव पंचायती म्हाका ही बेगीनच क्लियर करून हिंगा घाण निवळ करची.